त्यांना आम्ही सांगितलं आफ्टर डुईंग साईट इन्स्पेक्शन की कालकोंडे, चिंचाळ, शिवडे, खारेबांद, पेडा या भागात उदकाचो सप्लाय सारखो जायनाशिल्लो. 4-5 महिने झाले इलेक्शना कडेन म्हाका कंटिन्युअस कंप्लेनी येताले की तें उदक तांकां वयतर ना, सामकें 2 वर येता, 4 वर येता. आनी तेन्ना सगळ्या ऑफिसर्सांक घेवन आमी इन्स्पेक्शन केलें आनी तातूंत काही डिसिजनां घेतिल्लीं. तातूंत एक म्हत्वाचें डिसिजन आशिल्लें की सालावलेची पायपलायन पळय आसा ती बायफर्केशन पॉयंटा कडेन टॅप करपाचें तांचे प्लॅना प्रमाणे. आनी सालावले जे बायफर्केशन पॉयंट पळय जो गोगोळ, थंयच्यान HDFC बँक आके थंय 600 mm डायाची पायपलायन तांणी घाल्ली. थंयच्यान 350 mm डायाची पायपलायन डिविजन 9 घाल्ली फ्रॉम HDFC बँक टू रावणफोंड जंक्शन. त्यो दोनी पायपलायनी घालून कंप्लीट जाल्यो. त्यो टॅप करून तांकां कनेक्शन दिवपाचें आशिल्लें. आतां जे मेन बायफर्केशन पॉयंटाचेर टॅप करून ताज्या फाटल्यान HDFC पायपलायन कनेक्ट करून ताज्या फाटल्यान रावणफोंडाचेर ते टी बसोवन खंय खंय मदीं तांकां जॉयंट्स घालपाक जाय आशिल्ले थंय काँक्रीट करून तें काम तांणी कंप्लीट करून 10 दीस पयलीं तांणी ट्रायल बेजिसाचेर उदक सोडलें. उदक सोडटकीर तांचे 3-4 कडेन जॉयंट्स लीक जावपाक लागले. परत उदक बंद करून परत ते जॉयंट्स तांणी सगळे रिपेर केले आनी 3 दीस पयलीं तांणी आतां उदक सोडलां. प्रेशर सामकें हाय दवरना, कमी प्रेशरान उदक सोडलां. आनी आज आमी प्रॅक्टिकली हांव दोनी कावन्सिलरांक घेवन आमी सगळे एरिया भोंवल्या आनी आज उदकां भितर बऱ्या प्रमाणाचेर इम्प्रूवमेंट आज आमकां दिसता. लोकांनी आमकां सगळ्यांक सांगलां की गेल्ले 3 दीस उदक स्टेबिलायज जालां, म्हणजे मदीं तें ब्रेकेज जाल्ली, ब्रेकडावन जाल्लो, कितें जालो तें सगळें हें जावं, ते लिकेजीसूय तांणी काडल्यो. आनी त्यो लिकेजीस काडून गेल्ले 3 दिसांनी उदक स्टेबिलायज जालां. आतां म्हाका दिसता उदक जर हें अशेंच जर 1-2 दीस उरत जाल्यार मागीर तें प्रेशर मातशें आनी वाडयतलें. म्हणजे तांगे तें रावंड पळय जितले ओपन करपाचें तें मागीर इनक्रीज मोड रावंड. इट वील गीव ट्रिमेंडस इम्प्रूवमेंट ऑफ वॉटर सप्लाय इन कालकोंडा, शिरवडें, खारेबांद, पेडा आनी ही सायड चिंचा ह्या सायडीक उदकाचो प्रोब्लेम जवळ जवळ सॉल्व जाल्ल्यान सांगिल्लें की अशी अशी लायन उदकाक हें करून कनेक्ट जातली, ती कारणां जातकीर उदकाचे प्रोब्लेम सॉल्व जातले म्हणून. आनी त्या प्रमाणे आज आमकां सगळ्यांक आमी प्रॅक्टिकली म्हाका दिसता 25 लोकांगेर पासे मारल्या, उदक सोडून चॅक केलां आनी तांणी प्रत्येकान सांगलां की उदक प्रेशरान येता. आमी आमच्या दोळ्यांनी पळयलां, म्हणजे दुबाव नाका अशें, फाल्यां मागीर म्हणपाक नाका की आमी सांगलें आनी उदक आयलें ना अशें जावं. तांचे मुखारूच उदक सोडून पळयलां. सगळ्यांचें म्हणणें की उदकाचो प्रॉब्लेम सद्याक ना, 3 दीस जालें उदक इज स्टेबल. आज आमी सिवरेजाचें इन्स्पेक्शन केलां. सिवरेजाचें हांवें सांगिल्लें तांकां की 30 पर्यंत डेडलायन, ताज्या फाटल्यान आमी काम करपाक दिवपाचें ना. जें कंप्लीट करपाचें म्हणलां तें तांणी कंप्लीट करपाचें ना. तातूंत तांणी गांधी मार्केट आनी ओल्ड स्टेशन रोड 11 चेंबर्स मॅनहोल्स कंप्लीट केल्या. 5 मॅनहोल्स तांचे उरल्यात. ते 5 मॅनहोल्स तांणी म्हटलां की 25 मे पर्यंत ते कंप्लीट करता. म्हणजे हांव आतां सायटी पळयल्या, फूल स्विंगान काम चालू आहा. 25 मे पर्यंत कंप्लीट करून 30 मे पर्यंत ते आशफाल्टींग, सोलिंग बिलिंग करून आशफाल्टींग करतले. ICICI बँके कडेन तांचे फक्त 2 मॅनहोल्स उरल्या, ते 20 मे पर्यंत तांचे कंप्लीट जातले. खारेबांद रोडाचेर 13 मॅनहोल्स तांणी कंप्लीट केल्या, 3 मॅनहोल्स उरल्या. पूण थंय ट्राफीक इतलें प्रॉब्लम, म्हणजे आज आमी थंय गेल्लीं खारेबांदा, तांचो थंय 1 मॅनहोल जंक्शनाचेर येता. थंय तें ट्राफीक इतलें हॅवी आसता की तांकां काम करपाक मेळना. तरी आसतना आतां ट्राफिका कडेन बोलून मातशें ट्राफीक डायवर्ट बी करून 25 मे पर्यंत हे तांणी मॅनहोल्स कंप्लीट करता म्हणून सांगलां. तें जालें जाल्यार प्रॅक्टिकली मेजर पळया, 90% काम पळया मॅनहोल्साचें मडगांवांतलें, तें कंप्लीट जातलें. आनी ताचे फाटल्यान 30 तारीख पर्यंत तांणी म्हटलां की आमी हें करता म्हणून, सोलींग करून आशफाल्ट करून कंप्लीट हें करता. सो तें जालें जाल्यार त्यो एक बरी रिलीफ मेळटली. आनी नॅशनल हायवेचें जें हॉट मिक्सिंगाचें काम पेंडींग उरिल्लें सिवरेजा लागून, तें काम 3 दीस जाले रातचें चालू जालां. तातूंत गार्डना कडली दोनी सायडीचे गार्डना कडली एरिया फ्रॉम फ्लायओवर टू आबाद फारियर रोड जें करून आशिल्लें तें म्हाका दिसता आज फाल्यां पर्यंत रातचें कंप्लीट जातलें. दोनी कामां प्रॅक्टिकली हॉट मिक्साचेर कंप्लीट जातलें मडगांव शहरांत.